युतीचो कॅन्डिडेट म्हणून नाल्लाच्या चिन्हाचेर आपले फॉर्म भरिल्ले आसा. त्या खातीर सगळ्यांक हांव पयलीं ताचे आभार मानता. आनीक अशें चिंतता की तांणी सगळ्यांनी एक बरें रावून ताका निवडून हाडचो. आतां हो रिवण मतदारसंघ हो रिजर्व केल्लो एसटी खातीर. आनीक एसटी म्हणली की 5 पंचायती हे रिवण मतदारसंघात येतात. आनी अशी परिस्थिती जाल्या की आज BJPन जो कॅन्डिडेट पळय दिला तो कॅन्डिडेट खंयच्या तरी दुसरी पंचायतीचो भायलो. अशें दिसून येता की आज BJP कडेन ह्या 5 पंचायती कॅन्डिडेट ना काय कितें, किंवा दुसरी गजाल अशी म्हणून येता की सुभाषाक मान नाशिल्लो कॅन्डिडेट हातूंत भितर ना. हाचो अर्थ असो की सुभाषाक ह्या कॅन्डिडेटाचेर जे कॅन्डिडेट जे 5 पंचायती आसा ताचेर विश्वास ना. सुरेश केपेकार जो एक्टींग आमचो ZP आशिल्लो ताका असो काडून सायडी उडयलो की मुखार 27 तो एका तकले वयर काडत म्हणून. आनी ही तिकेट रिजर्व करून हाडून तीय बी लेडीज हातूंकय राजकारण आसा, कित्याक ताका 27 परत राजकारण करूं जाय. हें राजकारण लोकांनी आज समजून घेवपाची गरज आसा. आनी ताजी मुखार जर वचत जाल्यार प्रश्न येता की आज राजेशाकच ताणें तिकेट कित्याक दिली. राजेशाच्या घरकांनी तिकेट कित्याक, तर राजेश आनी आमचो सुभाष फळदेसाय हे तांची पळय गोड बंगाल पळय कितें चलता तें सगळी राजेशाक खबर आसा. आनी राजेशान धमकी दिल्ली की आपूण पार्टी सोडटलो आनीक आपूण सायडी सोडटलो म्हणून. जर राजेशान जर पार्टी सोडली जाल्यार आपल्यालें गोड बंगाल सगळें ओपन जातलें. कितली जॉब्स कमी केली, कितली कोणाक पयशे दिले हें सगळें राजेश वाऱ्यार घालतलो. म्हणून नाइलाजान ही तिकेट आज राजेशाक दिवपा पडल्या. हाजी दखल आज प्रत्येक रिवण मतदारसंघाच्या प्रत्येक एसटी बांधवांनी घेवपाची गरज आसा. जर तांकां दिसता की आमचो अधिकार जो आमचो स्वताचो अधिकार जर दुसऱ्या जर कोणाक काडून दिला जाल्यार तांकां तांची जागा दाखोवन दिवपाची आज ही वेळ आसा. आनी नक्कीच म्हाका दिसता की रिवण मतदाराचो एसटी सांबाळ चडांत चड बांधव ही ताका ताची जागा दाखोवन दितले. आनी 27 तो इलेक्शनाक उबो रावचे ना अशी परिस्थिती ताका ह्या इलेक्शनाक निर्माण करून दितले अशें हांव आशा बाळगितां. आनी प्रत्येकाक हांव जाणीव करून दितां की प्रत्येकान आज नाल्ल जे पळय आमी प्रथम फळ जे अशें नाल्ल आमचे आसात ताका मानून आमी मुखार वतात. त्याच प्रमाणे त्या इलेक्शनाक प्रत्येक जाण मनीस जो प्रत्येक एसटी बांधव नाल्लाचेर बटन दामतलो आनी आमचे साहित्य संतोष गांवकाराक भरघोस मतांनी विजय करतलो अशी आशा बाळगितां. आमचो जो सांगी विधानसभा मतदारसंघ आसा हेतून भितर आमकां 2 जिल्हा पंचायतीचे मतदारसंघ येतात. एक आसा तो 19 रिवोणा आनी दुसरो आसा तो बार्शा. आनीक ही जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ती खास रिवोणा ह्या मतदारसंघा खातीर आसा. आनीक ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे मदीं हांगा आसा आमचे म्युनिसिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन संगमेश्वर नायक, आमचे स्टेटीचे महिला एक्झिक्युटिव्ह भारती नायक, आमचो आदलो युवा अध्यक्ष आनीक आदलो जनरल सेक्रेटरी मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी सुदेश नायक, आमचे मंडळाचे सेक्रेटरी माया जांगळे, आमचे उपेचे सरपंच दिव्या नायक, आमचे भाटीचे पंच सुनैना करपे, आमचो भाटीचो सरपंच चंद्रकांत बाब आनीक आमचो कॅरोज भगत जो आदलो वायस चेअरपर्सन आसलो. ह्या वेळाचेर तुमच्या पत्रकारांचे हांगासर स्वागत करता. जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकीत 19 रिवोणा मतदारसंघ हातूंतल्यान आमच्या पक्षाच्या वतीन राजेश्री राजेश गांवकर हे अधिकृत उमेदवार जावन आसात, जेणे फाटले दिसाक हांगासर नॉमिनेशन फायल केलें. आनीक नॉमिनेशन फायल केले नंतर तेच्या दुसरे दिसा 6 तारखेर आमी जांबावले आमच्या दामबाबाचें दर्शन घेवन आमच्या प्रचाराक सुरवात केल्ले कडेन आसा. आनीक रिवोणच्यान जेन्ना आमी सुरवात केली तेन्ना आमकां भरघोस असो प्रतिसाद भारतीय जनता पार्टीच्या उमेदवाराक प्रत्येका कडल्यान मेळटा. दारान भोंवन आमचो उमेदवार जो आसा तो प्रत्येका कडेन मत मागणी करता. आपूण जें कितें मुखार ZP जावन कार्य करतलो तेवूय लोकांक सांगता. आतां ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें खास कारण म्हटल्यार काल आमच्या विरोधान नॉमिनेशन फायल केली गेली. आनीक हें नॉमिनेशन फायल करता आसतना गोवा फॉरवर्ड ह्या नवीन पक्ष जो स्थानिकारां खातीर नवीन आसा ह्या पक्षाच्या वतीन नॉमिनेशन फायल केलें गेलें. आनीक नॉमिनेशन फायल केले नंतर जेन्ना सगळे पत्रकारां कडेन काही जे उमेदवार जो आसा गोवा फॉरवर्डाचो तेजे वतीन जे सपोर्टर जे कोण आशिल्ले काही तेंच्यांनी काही वक्तव्य जी केली ती पटपा सारकी नाशिल्ली. आनीक त्या विशयाचेर सविस्तर आमी हांगासर उलोवपा खातीर हांगासर येयल्ले कडेन आसा. आनी ही जी थोडी वक्तव्य जाली ते वक्तव्य करपा फाटलें कारण इतलेंच आशिल्लें की जेन्ना नॉमिनेशन फायल आमी केलें आमच्या कॅन्डिडेटान केलें तेजे नंतर जे प्रचाराचो वेग आमच्या कॅन्डिडेटान घेतलो, जे भारतीय जनता पार्टी म्हणून जे कार्यकर्ते सहभागी जाले पण तेंच्या पोटाक खंय तरी दुखलें की बाबा आमी आनी आतां हे आतां जे फुडें सरले ते खंयच उरची ना. आनी कांय मुद्द्यार तेंचे कडेन नासले कारणान तांकां कितें तरी फोडून काडपाचो तो प्रयत्न करपाक लागले कडेन आसा.
आमचे आता भारतीय जनता पार्टी म्हणून आयज पर्यंत प्रचाराची तिसरी फेरी ही चालू आसा. पहिली जी फेरी जाली ती पहिली फेरयेक आमी आमचे जे संघटनेक जे लोक इन्वॉल्व आसात प्रत्येक पंचायतीक एक संघटनेची आमची बैठक जाली जी नॉमिनेशन फायल करचे पयलीं जाली आणि प्रत्येकाक विश्वासाक घेवन प्रत्येकाचें मत घेवन आमी दुसऱ्या दिसाक नॉमिनेशन फायल केलें आणि तेजे नंतर आमच्या संघटनेच्या कार्यकर्त्याच्या वतीन प्रत्येकाच्या बुथार प्रत्येकाच्या पंचायतीन डोर टू डोर कॅम्पेनिंग ही जाल्ली कडेन आसा आणि हो जो तिसरो जो रावंड जो आसा हो तिसरो रावंड आता आमचो जो उमेदवार आसा हो उमेदवार आमच्या मतदारसंघाचो आमदार गोंय राज्याचो समाज कल्याण मंत्री हे एका बरोबर प्रत्येकाच्या दारान दारान भोंवता. जे कितें कार्य आमी करतले हे लोकां फुड्यान मांडटा. लोकांची जर काही समस्या आसा जाल्यार त्योय ह्या निमतान थंय सुटावे करपाचो प्रयत्न करता. आणि ह्या संदर्भात आमी मुखार वयता आसतना ज्यो आमचे आतां आज पर्यंत रिवोणा जी विलेज पंचायत आसा हितून आमचे डोर टू डोर कॅम्पेनिंग कंप्लीट जाले कडेन आसा. मुखाल्ले जे थोडो पार्ट आमी जो वाडे पंचायतीचो घेतलो तो म्हणल्यार कुर्बे जी सायड आसा की ती रिवोणा लागूनच आसा. सो एक तोवूय भाग तो कंप्लीट जाल्ले कडेन आसा. आणि त्याच्या मुखार आयज आमची जी प्रचाराची फेरी जी आसा ती नेत्रावळी भितर चालू आसा. त्याच्या मुखार नेत्रावळी नंतर आमी भाटी नंतर सॉरी वाड्या नंतर भाटी नंतर कुग्या अशी आमची तिसरी फेरी पूर्ण जातली आणि मुखार वयता आसतना आनीक फेरी एक करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आता जे विशय काल जे घडलेले ते काल विशय आसलो तो एक प्रामुख्यान हांव थोडोच मुद्दो मांडटा की जो कॅन्डिडेट भारतीय जनता पार्टीन दिल्ली कडेन आसा हो कॅन्डिडेट मतदारसंघाच्या भायलो. म्हाका तांकां एकूच विचारपाचें आसा की हो जो कॅन्डिडेट आसा किंवा तांचे बाकीचे जे सपोर्टर आसा तांकां एक गोष्ट समजना काय की जिल्हा पंचायत जी आसा ही दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायत आणि दक्षिण गोंया भितर दक्षिण गोंयचो प्रत्येक जो भाग आसा तो तितून भितर येता. आता दुसरी बाजू आमी समजपाक घेतले जाल्यार जशी पंचायत जी आसा स्थानीक पंचायत आसा आमी एग्जाम्पल घेतले जाल्यार उगे पंचायत. आता उगे पंचायतीचे भाग आसा ताका एक 7 प्रभाग आसा. तशेंच जिल्हा दक्षिण गोवा जिल्हा पंचायतीचे 20 प्रभाग मतदारसंघ व्हडले आसा. म्हणटकीर ह्या जर पंचायतीचो एक मनीस दुसऱ्या वार्डान वचून जरी तो नॉमिनेशन फायल करून जरी तो थंय निवडणूक लढपाक शकता जाल्यार दक्षिण गोंयचे जिल्हा पंचायतीक त्या जिल्हा पंचायतीचो तो वोटर आसतना दुसऱ्या भागांत जर प्रभागांत ताणें जर हे भरली आणि दुसरें कितें आसा की तो प्रश्न भारतीय जनता पार्टीचो उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचो आसा. तुमकां दुखपा सारकें तितून कांय ना. म्हणटकीर जे उमेदवार आयज गोवा फॉरवर्डान दिल्ले कडेन आसा कळ्ळें ते भशेन सकाळी 10 तेंच्यांनी पार्टी प्रवेश केला असो फोटवाचेर आमी पळयलो आणि 11:30-12 नॉमिनेशन फायल केला. म्हणजे हे कॅन्डिडेट किंवा हे कार्यकर्ते जे आसा तांकां खंयच्या पक्षाक किंवा कित्याक ते बांदिल्ले ना. तांकां ज्या जाग्यार विटामीन कितें खंय मेळटा थंय ते मुखार वयता. कारण आयकलां ते प्रमाणे फाटले 10-15 दीस जाले हे काँग्रेसीच्या दारान गोवा फॉरवर्डाच्या दारान काँग्रेसीच्या दारान गोवा फॉरवर्डाच्या दारान ह्यो पासयल्यो चालूच आशिल्ल्यो. तेन्ना हो जो मुद्दो जो तांच्यांनी मांडला की उमेदवार हो भायलो आसा हो सारको ना आनी भारतीय जनता पार्टीन पूर्ण सगळ्या कार्यकर्त्यांक विश्वासाक घेवन सगळ्या कार्यकर्त्यांचे मत जाणून घेवन इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह जे आसात त्यांचे मत जाणून घेवन हो कॅन्डिडेट हांगासर दिल्ली कडेन आसा. आनी म्हाका पुरेपूर खात्री आसा की भारतीय जनता पक्षाचो जो उमेदवार आसा राजेश्री राजेश गांवकर हे बहुसंख्य मतांनी ह्या मतदारसंघात विजयी जातले. नमस्कार, हांव भारती नायक महिला मोर्चा स्टेट एक्झिक्युटीव मेंबर तशेंच हांव एक्स सरपंच उगी पंचायतीन आनी आतांचे पंच मेंबर. तेन्ना आमची जिल्हा पंचायतीची निवडणूक आसा 20 तारखेक. तेन्ना आमचो कॅन्डिडेट आसा राजेश्री राजेश गांवकर. ही कॅन्डिडेट आमची सगळ्यांच्या मतीन सगळ्यांची वरिश्ठाच्या मतीन आमकां दिल्ली कडेन आसा. कित्याक ती एक बरी कार्यकर्ती आसा आनी आमचे बरोबर सदांच ती कार्यरत आसा. जेन्ना ती रिवण पंचायती ती मलखंड पंचायती आसूं जेन्ना आमचे विधानसभेचे इलेक्शन आसा तेन्ना ती आमची 5 पंचायती आनी तेजी बी पंचायत विधानसभेची वोटींग आसता तिका
तेन्ना तिका हक्क आसा कित्याक आमची जेन्ना आमची महिला मोर्चाचे प्रोग्राम दिता पार्टी आमकां तेन्ना ती सदांच आमचे बरोबर आसता आनी जेन्ना आमकां मंडळाचे प्रोग्राम दिता तेन्ना आमचे बरोबर आसता तेन्ना आमच्या पक्षान तेन्ना तिका कोण हें करून तिची कार्य कोण आयज आमची तिकेट दिल्ली कडेन आसा तेन्ना काल पळयल्यार आमी 5 तारखेर आमचें नॉमिनेशन फायल करून आमी आमचे प्रचार सुरू करतात जेन्ना काल आमी एक पार्टेन एक कॅन्डिडेट उबो केलो त्यांची पयल्या कार्याची कांयच येना कोण हो तसो तो तसो अरे हांव म्हणटा कितें तुमी कार्य करता तें सांगात हेजेर तेजेर उलोवपाक वचनाका आमी प्रचार करता आमी केन्ना दुसऱ्याक कितें काय तो तसो कॅन्डिडेट हो असो आमी केन्नाच सांगलें ना आमची कार्य कितें करतात आमी कार्य कितें केलें तुमचे दार मुखार हें आमी सांगत आमचो प्रचार चालू आसा आमचो आमदार आमचे सक्षम आसा आमचे बरोबर आमचें काम आमकां घेवन आमचे बरोबर काम करता आमच्या आमदारान हांवें भरपूर काम केल्लें कडेन आसा आमच्या पार्टेन काम केल्लें कडेन आसा आमच्या सरकारान आमचें काम केल्लें कडेन आसा जी सरकारान आमकां हें दिल्ली कडेन लोकां मदीं स्किमी दिल्ली कडेन आसा आमची महिला मोर्चान आमी सगळीं गांवान घरान भोंवले कडेन आसा आतां कितें आमी हें आपलें इलेक्शन येयलां म्हणून आमी गांवान अशें भोंवना आमी वर्सा 2दा तरी आमी गांवान महिला जावं आमची मंडळ जावं आमी भोंवले कडेन आसा हे खातीर आमच्या तो पक्षान जे आमची राजेश्वर गांवकार हिका काम करून तिची पावती तिका मेळे कडेन आसा आमचे निश्ठावंत आमी कार्यकर्ते आसता आमी हे पक्षान ते पक्षान वचून आमी तिकेट मागनात आमी काम करून जी पक्षाक काम करतात ते हें दवरून आमची पार्टी आमकां तिकेट दिल्ली कडेन आसा तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां आमची जिल्ला पंचायतीचे हें आसा आमची सांगेपुरी आसा की आमची 2 पंचायत आमची एक वयता जिल्ला पंचायतीक इलेक्शन वयता आनी विधानसभेक ती आमची आसता आमी कितें जेन्ना पळय तुमी 2022 जी बायल मनीसांनी तुमी हांगा बसयली ती कितें सांगेली तो आसली पंचमुखी पंचायतीची आसली आमी सांगपाक सोदता वाडी पंचायतीची आसली नेतुली पंचायतीची आसली भाटी पंचायती आसली दिवण पंचायती आसली काय म्युन्सिपालिटीची आसली खंयची पंचायती आसली ती तेन्ना तुमकां लागना तेन्ना तुमकां कळना ती भायली म्हणून आनी आतां राजेश्वर तुमकां भायली म्हणटा ती भायली म्हणून ती विधानसभेक आमचे बरोबर सगळीं काम करता ती सदांच आमचे बरोबर कामां आसता तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागता आमच्या सांगेवासियां कडेन जनते कडेन हें कोण पळय तुमकां येवन सांगतात आनी तुमकां येवन पळय हें करतात तें तुमी काय आसा तुमकां खबर आसा आमच्या आमदारान तुमचे कडेन दार तुमकां कितले हेल्प केल्ले कडेन आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा आतां ते विरोधक आसा जाय ते सांगतले ते तुमी लक्षांत घेवपाक येना आमी तुमचे सदांच तुमच्या दारान तुमचे भोवले कडेन आसा हें तुमकां खबर आसा आनी मतां कोण कोणाक निवडून हाडटले जनता खरेदी तुमी विरोधक वचून दारां आमदाराक कितें म्हणलें आमदाराक घाली आमदाराक तुमचे कितें केन्ना तरी तुमकां वायट शब्द उलयले कडेन आसा केन्ना ना कितें म्हणल्यार आमदाराक घाली हें कितें चल्लां आमी आमच्या आमदारान केन्ना आमच्या कार्यकर्त्यांक तुमकां एक शब्द केन्ना म्हणली ना प्रचार करता आमदाराक घाली मारतात अरे तूं सांगपाक कोण आमदाराक कोण मनशां पण आमदाराक विचारतलीं आं तितलेंच हांव सांगूंक सोदतां आनी हांव सांगूंक सोदतां की कोणेंच आमच्या सांगेवासियांनी कित्याक आमच्या भारतीय जनता पक्षाक ज्या बायलां फुडें काडलां खरेंच आनी ते बायलां आयज म्हाजी सांगता आयज हांव 2095 हांव काम करतां बुथाध्यक्ष म्हणून हांव 3 फावटी हें केलें मागीर महिला मोर्चा जालें मंडळां येयलें मागीर पंच जालें सरपंच जालें आयज हांव स्टेटीक आसा म्हळ्यार आयज आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे तो कार्य करता तो केन्नाच हें जायना पार्टी तेका तेजें काम पळोवन तेका पावती दीत आसा तशी हे राजेश्वर करा तेका पावती दिल्ली कडेन आसा आमची ती 2-4 आसली कॅन्डिडेट आसले पूण तांकां कॅन्डिडेट आमचे फाटीं सरोन आमचे राजेश्वर पाठिंबा दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव खरेंच देव बरें करूं तांकां आनी आमची पार्टी आमचे जे वरिश्ठ आसा आमचे सीएम आसा आमचे जे संघटन आसा हेणें काम पळोवन राजेश्वर काम दिल्ले कडेन तिकेट दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक सांगेवासियांक सांगता हें कोणाच्या हेका बळी पडनासतना तुमी 20 तारखेक भायर सरो राजेश्वर गांवकाराक मतां दितली आनी एक सांगूंक सोदता हो राजेश गांवकारान मंडळ अध्यक्ष आसा पूण तो मंडळ अध्यक्ष तेजी बायल ते तिकेट दिवना तेजें काम पळोवन तिकेट दिल्ले कडेन आसा तेन्ना हांव सगळ्यांक सांगता देव बरें करूं आनी अशीच महिला आमकां फुडें काडूं आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं हांव सुदेश भंडारी माजी युवा मोर्चा अध्यक्ष तसोच
माझे जनरल सेक्रेटरी हांव एकूच सांगपाचें आसा की सो राजश्री राजेश गांवकर ही आयज आमची उमेदवार आसा. तिका आमच्या पार्टीन आयज उमेदवारी दिल्ली आसा. ती अशी बेश्टीच दिल्ली ना. ती पार्टीचे धोरण आसता, एक सर्वे आसता, ती सर्वे करूनच दिल्ली आसा. पयलीं बूथ लेवलाचेर मागीर मंडळ, मागीर भायली बेश्टी सर्वे एक आसता, तशेंच इंटरनल तेंची एक सर्वे आसता आनी त्या प्रमाणे सगळ्यांची सर्वे करून ते दिल्ले आसा. राजश्री राजेश गांवकर ही कॅन्डिडेट आसा ती आपल्या बळार तेणी टिकेट घेतलेली आसा की राजेश गांवकर हो तिजो मंडळाचो अध्यक्ष, तिजो घोव, तसोच सरपंच हेजेर ताका ती टिकेट मेळ्ळी ना. ती राजश्री राजेश गांवकर जी आहा ते तिका आपल्या कामाची पावती मेळ्ळी आसा. ती एक अशी व्यक्ती आसा ती सगळ्यांक घेवन वचपाची, सगळ्यांक भितर बरें तिजें काम आसा, सगळ्यांक घेवन वचपाक तिजे मदीं ताकद आसा आनी ते ताकदीचेर ती सगळ्यांक आज पर्यंत घेवन गेल्ली आसा आनी म्हणूनच तिका आयज टिकेट जाहीर जाल्ली आसा. ती बरे उमेदीन काम करता. थोडे आमचे विरोधक जे आसा तेंचें कामूच आसा ते विरोध करपाचें. हांव ते विरोधकांक एकूच सांगूंक सोदता की जे विरोध करपाक जाय म्हणून तुमी विरोध करनाका, पूण खऱ्यांनी तिजें काम पळया, तिजी कामाची स्टायल पळया, ती सगळ्यां कडेन कशी वागता, कशी भोंवता, सगळ्यांक घेवन अशें घेवन काम करपाचें ही तिजे मदीं ताकद आसा. आनी आमचे थोडे विरोधक आसा की प्रत्येक कामां आमच्या आमदाराचेर कितें जालें की आमच्या आमदाराचेर तेंचो विशय येता. हांव एक मुद्दम सांगपाक सोदतां की हो विशय आसा तो राजश्री राजेश गांवकर ही आमची जिल्हा पंचायतीची कॅन्डिडेट आसा. हो तिजो प्रचार चालू आसतना आमच्या आमदाराचेर उलोवप हें म्हाका तरी योग्य दिसना. जेन्ना हें इलेक्शन आसा तांकां कांय मुद्दे ना म्हणून ते डायवर्ट करपाचो प्रयत्न करता आनी लोकांनी तांकां बळी पडचें न्हू अशें हांव सगळ्यांक कळयता की असले जे तेंचें काम आसा तांकां मुद्दे ना म्हणून ते डायवर्ट करपाचे, मुद्दे डायवर्ट करपाचे ते प्रयत्न करता. आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा, जे वोटर्स आसा ते तांकां बळी पडपाना हेही म्हाका खात्री आसा. म्हणून हांव परत एकदां मुद्दम तुमकां सांगता जे ही रिवण जिल्हा पंचायतीक जी आमकां राजश्री राजेश गांवकर ही दिल्ली आसा ती भरघोस मतांनी हांगा निवडून येतली. हितून मात्तूय दुबाव ना. ती सगळ्यांक बरें घेवन बरे भशेन काम करता, बरो प्रचार करता, सगळ्यांचो बरो सहकार्य मेळटा. आमी जशे जशे घरांत आमी वयता प्रचाराक लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळटा, आमदाराकय बरो प्रतिसाद मेळटा. आमदार न चुकता एक नवो घर सोडटा खंयी आमदार सगळ्या घरान घर आपले पावल लावन आपलें मत मागता. आनी दुसरें म्हणपाचें म्हणल्यार राजश्री राजेश गांवकर ही दुसरे मतदारसंघाचे अशें म्हणून हो प्रचार चालू आसा. म्हाका दिसता हो आमचो सांगे मतदारसंघ आसा तो आमचो एकूच आसा. तितून भितर आमची 2 पंचायती भायर पडटा रिवण जिल्हा पंचायती. तेन्ना एक आमची मलगडे दुसरी कावळी. पूण आमचो जेन्ना मतदारसंघ म्हणून आसता तेन्ना आमचो एकूच तितून भितर ह्यो आमचे सगळ्यो पंचायती एकठांय जाल्ले आसा. आनी ते हितून भितर आमचे सगळ्यांचे कार्य तिचे कार्य आमी सगळ्यांनी पळयल्लें आसा, सगळ्या लोकांनी पळयल्लें आसा. हितून मात्तूय दुबाव ना आनी लोकांक मात्तूय काय तिजे बाबतीन कांय दुबाव ना म्हणून हांव अशें समजता की आमकां भरघोस मतांनी विजय मेळटलो. हितून मात्तूय दुबाव ना. देव बरें. मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी तशेंच एक्स उग्या पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच. हांव आज इतलेंच तुमकां सांगपाक सोदतां जे काल जी एक प्रेस जाली जे ऑपोजिशन लिडरान फॉर्म भरून तेजे म्हटलें की आमचे जो कॅन्डिडेट आसा तो भायल्या पंचायतीचो म्हणून. पूण हांव तांकां एकूच सांगपाक सोदतां जेन्ना एसेंब्लीचें इलेक्शन आसता तेन्ना आमच्यो 7 पंचायती आमकां लागतात आनी ताज्या खातीर आमी हेज्या पयलीं तो जो कॅन्डिडेट आसा तो सगळ्यांक तोंडाचेर वळखता, सगळ्या पब्लिकाक तो वळखता. तिची वळख करून दिवपाची गरज ना. ती कॅन्डिडेट आतां रावला म्हणून ती एक बरें व्यक्तिमत्व म्हणून सगळे लोक हे 7 पंचायतीचे लोक तिका बरें वळखतात आनी मामी म्हणून वळखतात. तिका नांव घेतात राजश्री राजेश गांवकर ते जाले म्हणून मामी म्हणून एक आपलेपणान तिका वळखतात. ह्या खातीर जेन्ना आमचे 4 कॅन्डिडेट आमचे हितून नांवां दिली तेन्ना तेंच्यांनी तेजेर विचार करून
एक बरें कोण हेजेर सिलेक्ट करून हेजें नांव काडलेलें आसा. हे जेन्ना नांव काडलें तेन्ना तेच्या तिनूय कॅन्डिडेटान सो खुशीन ते आमच्या वांगडा आतां भोंवता आनी ते त्यांनी एक्सेप्ट केले. कारण कित्याक तर हे आमचो हो कॅन्डिडेट आमच्या पार्टीन अशें आसा की कोणाकूच राग रोज घेयनासतना सगळ्या कडेन उलोवन आमचो कॅन्डिडेट ठरयलो वयता. तशेंच हो एक कॅन्डिडेट आमचो सगळे उलोवन हो आमचो इलेक्शन कमिटी हो आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आसा. आनी म्हाका गर्व आसा की हो एक कॅन्डिडेट एक बरो आसा. तिका कोणाचीच गरज ना. हांव एक बायल मनीस, हांव जशें इंडिपेंडंट जशें काम करता तशी तिका हिम्मत आसा. ती इंडिपेंडंट डेव्हलपमेंटाचें कामां करची. तिका कोणाचीच गरज पडना ना. घोवाचे बाबा म्हाका खंय वचपा जाय हेची गरज पडना. ती स्वता उठली सुटली. तिका खंयची सांगपाक पडना खंयची कामां कशी करप. तिका डेव्हलपमेंटाची सगळी खबर आसा. कारण ती एकदां पंच जाल्ली आसा, सरपंच जाल्ली आसा आनी सगळ्या कडेन मेळून रावपी मनीस आसा. डेव्हलपमेंटाची कामां तिका